ह्यान फुडें कळंगुटे मोटरसायकल स्टँडार पायलट सोडून आनीक कोणे गाडी पार्क केल्ल्यांक फायन भरची पडटली अशें कलंगूटचो आमदार आनी उपसभापती मायकल लोबोन सांगला। कलंगुटे पायलट शेडीचें उक्तावण केले उपरांत मायकल लोबो उलयतालो। आख्ख्या गोंयभर पायलट आसात, मात पायलटांक शेड बांदून दिवपाक कलंगूट सगळ्यांत पयले थारला। कलंगूटच्या नर्डेक्सो खातीर गौतम शिरोडकार। हांगासर शांतादुर्गा देवीच्या आंगणान आणि सातपुरीस हिंगासून डेव्हलपमेंट आमी ह्या टर्मींग चालू केल्ल्या आणि डेव्हलपमेंट जाता पळय तेन्ना तुम्ही पळयलां आसतलें ऑर्गनायज टू व्हिलर जे मार्केटान येता ते खंयचे खंय लायताले। आतां ऑर्गनायज टू व्हिलर आमी हिंगासर इंटरलॉकिंग पेवर घालून केल्ले आहा। तितून आमी चिंतले की हे बारीक समाजाचे आमचे भाव मोटरसायकल स्टँडाचेर हिंगासर रावताले, पूण थिंगासर हाडून कोण ना कोण गाडी दवरताले। कोण बाजारान येता थिंगा तेंचेय स्वाद ऑक्युपाय करप। आमी चिंतले की तेंकां ऑर्गनायज एक जागो दिवपाचो आनी ऑर्गनायज जागो दिता पळय तेन्ना पयले हे हिंगासर आमी स्टँड बांदलेले आहा। हे एक्सटेंड एका मातशें एक्सटेंशनूय आहा आनी हे जावन आसता फर्स्ट मोटरसायकल पायलट स्टँड इन गोवा। व्हडलें स्टँड तुमी आनी खंय पळोवचे ना। आमी पयलेच फावट आमी कालांगूट तें स्टँड केलां आमच्या पायलटाक लागून। आतां समज पार्किंग एरिया केल्ली आसा ते स्टँड तेणें दवरलेले आसा, धाकटुले जाल्ले आहा। तर मागीर म्हाका पायलट जाल्यार आनीक वाडोवंक शकता, इतलें तेंचें काम आसा। हेच काम ते फुडें सरलेले आसा आनी धाकटुलेचे स्टँड पयले सुरवात केल्ले आसा, तेचे आमी पयलीं वेलकम करुया। आयज हांगा पायलट जे आसा तेंच्यांनी मागता तेंचे बुकींग दिवचें, स्वागत करचें। आमकां सरान आमकां हे करून दिला स्टँड करून बरें जालें, तेजें आमी चड चड देव बरें करून म्हणटा आनी तेंकां करपाक फुडें सरला तेंचेय बरें। हांव 31 वर्सां गाडी मारता। हांगा पायलट स्टँड नासलें ते पंचायतीन आनी आमच्या MLAन हांगा हे करून दिलां, म्हणून तेका चडान चड देव बरें करून। 100 वर्सांची आमच्या पायलट भावाची मागणी मान्य जाली आणि आमचो हे फुडाकार घेवन आमचो MLA, आमची पंचायत, आमचो वॉर्ड मेंबर आनी आमचो नेवल पुरेस आनी बरें काम करून हांगा आयज ताका बरी हांगा शेड दिल्या। त्या बद्दल सगळ्यांक हांव चड देव बरें करून म्हणटा आनी अशीच सगळ्यांक देवान बरी बुद्धी दिवची, फुडलीं उरलेलीं कामां बरी जावची आनी आमदारांक आमच्या बरी जावूच दिवची, इतल्यान देव बरें करून म्हणटा।